हॅलो फ्रेंड्स आनी आमगे गोंयकारांदो, आज आमी म्हाका सदां उगडास येता आमगे पाय वा आमगे डॅडी गोंय आहलोले पाटी तो तारवड म्हणटा गोंय आहलोले पाटी आम तोंड हुंकूल मात त्या दोणा तो आमकां तांत्या मासात कोतालो. इंग्लिशीन आमी म्हणटाय एग फ्लिप. सो तांत्या मासात तो कोण हांगा सदां हांव वयतालो तो पिताले आमी सकाळ फुडें च्या पिशने फुडें. सो तें एकदम बरें लागतालें आनी हांगा बरी जातालें म्हणटू. सो तें करया आमी आमकां वन एग. ओके, सो तें करपाक आमकां तांच जाय, एक जाय, ही साकर आहा आमचे कडेन, दोन आमकां एक काप जाय पडले आमकां, आनी आमकां ब्रँडी जाय. ओके, तुका ब्रँडी आहा ती भाशेन उजार कर, हांव हेनेसी उजार करता. ओके, पयलीं सद्या क्रॅक कर एक, आनी तो वायट बोर्ड आहा वायट योग आहा तो हे कापां घाल, अशें करून हातीचेर स्ट्रेन कर. आनी हे साकर आहा ऑलरेडी हितून घायलो आहा, ती साकर हितून घाल. ओके, आतां दुय तुगेले आनी आतां ब्रँडी घालया. ओके, आनी साकर ऑलरेडी आहा तितून आतां मारया. ओके, अशें करून साकर जाप घुसा मार, आख्खी मेळ जावपाची साकर. ओके, आनी चोय आतां सगळी साकर आमगे मेळ जाली आनी आतां रेडी जालें तें. ओके, 4 स्पून जाताय. सो हांव समजा तुमकां हातली पितली चडान चड देव बरें करूं.